never found nobody like you. I saw you order up on my tie, and suddenly I want to. Got your name, got your number, and we talked till they turned on the lights. I was looking for a long time. I didn't know that night I'd find my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. Even when you blow the punchline, nobody makes me laugh like you do. Every minute is a long time if I ain't holding on to you. You're my staying on the weekend, you're my come undone. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सगळ्याचे उल्हास पावसा का तो पावसले आपल्या परी जीवन झाला आम्हा बसून जायला की माग संतोष आणि उल्हासंकार मरे त्या समय करो जीवन झाला माग महिमा बापा घनी पुत्रा घनी पवित्र महिमा बापा घनी पुत्रा घनी पवित्र महिमा बापा घनी पुत्रा घनी पवित्र उदय गेला बुडव्या आमच्या आमचे बाबा सगळेच्या जे नाव पैसा आमचे राज आमका येऊची कुस्ती सगळ्यात आशित संसारांचा नमाज मेरे कुटे मगले समझ जे संगता श्रेम ता तुम सदैव अन सदैव फॉल जे गुस्सेन जी महिमा बापा गनी पुत्रा गनी पवित्र एक आमच्या वयग्रम यायचे कार्य व्रत रमंदर सोंद्याव सुकुट स्वादार आम्ही तुझे लगे मागून घेता आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पैसा तुझे राज आमका येऊची कुस्ती सर्गात आशित संसारांचा नमाज मेरे कुटे मगले समित जे संगता श्रेम ता तुम सदैव आणि सदैव फॉल जे गुस्सेन जी महिमा बापा गनी पुत्रा गनी पवित्र सौम्यादीन वासुयांतो बोरो सौम्यादीन वासुयांतो बोरो सौम्यादीन वासुयांतो बोरो मोगा परिमिता सोकोरो देवासोलो सौम्या सर्वैकाळी वाकंतोलो महिमा संसाकाळी रसनातो सर्गानी या संसारी रायामा सर्वांसो साकाळी सौम्यादीन वासुयांतो बोरो सौम्यादीन वासुयांतो बोरो सौम्यादीन वासुयांतो बोरो मोगा परिमिता सोकोरो God putra soven nukharya swadira There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling.
was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong, and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through, and the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. बापाचे, पुत्राचे, पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. मोगळा सुमी आणि जेजू आईच्या ईसा रायनाच्या रस्त्याचे कार्य आम्ही बैस करताना आज अंगात बैसरनु तेमचं पावताना आमच्या गाडी मुखल्या पाटल्या तुझ्या दाखवणं त्या पवित्रात दुतांग दाखवणं सुमी आणि जेजू आईच्या कार्य बरायला जाऊन म्हणून मागता आमच्या बापा सर्गींच्या जे नाव पवित्र जावं जे नाव दमकयो तुझं जावं मुरी आमचे मोगाळे तुझं राग सांभाळून मागता नमान मुरी कृपेन बिरले समेन देव संगता आश्रय में ते सुदेव हृदय पावलच्या विषयी महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरकवूया अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरकवूया जेजूच्या पवित्र काळजात तुझ्या आशीर्वाद तुझो मोगाळ पुत्रा सोवे अंकार मोरी आशीर्वादी आमकां By the truth you now bring us, shine on me.
सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच बोडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच बोडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना आमची काळजां आयच्यान एक जाली Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong. So give me your word, and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart, take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Take my heart and take my hand. I'll be your lover and I'll be your friend. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आवेत आणि रायन सौभाग्य दिसू त्याच्या दिसा या परत्या दिसा तुम्ही हांगा जमल्यात लग्न संस्कारां एक जावनशाक आणि कुटाम सुरू करशाक त्याच दिशेन तुम्ही हांगा आयल्यात देवा सादर नगर ह्या अल्तारे मुखार तुम्ही येता आसतना तो सुदेव तुमकां स्वागत करता
आनी ह्या भोव पवित्र रितींत आमी सोमेस्तां साक्षी जावन हांगा हजर आसा. तुमकां आमी बरें मागता आनी पवित्र सभेच्या नांवान तुमकां हांव हे उपकार मागता. बापाचे आणि बदाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपट तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. मुगाळे बाबा भयणीनो आणि प्रत्येक जावन लग्ना बांधान एकपट जागत या वेदी समोराच्या आवेत आणि रायना भोव वर्तो दीस तुमच्या जिणेचो उदेला. दोन कुटुंबांनी जल्मनो ल्हान व्हड जाल्ले तुमी. तुमचेंच म्हणलें एक कुडाम प्रारंभ करूंक. तें प्रारंभ करूंक येता आसतना देवा समोर तुमची एकामेकाची बासोवणी करन पतीन जावन सगळ्या तुमच्या जिवितांत देवाच्या आदारान देवाच्या बेसाबान तुमची कुटुंबा जिवीत सुफळ करूंक आदार मागूंक आयल्यात. देवाचो आशिर्वाद आनी सर बेसाबां हांगाच्यान आमी याजक तुमची मोगाची तुमचे खातीर ह्या मिसेच्या बलिदाना वेळार सर्गी बाप तुमचेर वतून दी म्हणून मागता आसतना आमी बेडोवचे मिसेचें बलिदान नितळ काळजान बेडोवंक फावो जावच्याक योग्य जावच्याक आमच्या पातकांची दूख दर्यान नितळ काळजान बापा चुकोन म्हणल्या बक्षया म्हणून मागून ह्या बलिदानाक आयती जावया. सकट आमी भक्तीपणान सांगाता म्हणूया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत म्हज्या वचनांचो उपकार बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवीधर देव आमची काकोत करूं आनी आमची बदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थूया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारात मनशा कुडस्थानान दादल्या आणि स्त्रियेमध्ये एक पोट आसोन तुझी खुशी तुवें दाखयली. व आमचो भाव आवीत ही आमची बहीण रायना आयच्या दिसात लग्नाच्या संबंधान एक पोटूंक हांगा आयल्यान तर एका मोनान तांकां एक पोटाय आणि प्रितीमोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत बरोवन त्या प्रितीमोगा सदां साक्षी दिवंक तांकां बाब कर. आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे जोमें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रजवट चलयतात ससनाच्या ससना. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, तरी पूण सर देण्या प्रास चड वर्ते देणे जोडोवंक तुमी आतूर जाया. सक्तां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. प्रावाद करचे देणे म्हाका आसत आनी गुपीत संगतींची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत. वा एक कडेचो पर्वत आनेक कडेन वसासो करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सर म्हज्या आस्पदीक दुर्बळांक पुसूंक म्हणून हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हे कांयच म्हाका उपकार ना. मोग ससनीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, आंगारान भरना, मोग मर्यादी विणे चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, आपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता. मोग
सगळे सोसून व्हरता, सगळे सतमनता, सगळे बरोवसता आनी सगळे सांबाळून व्हरता. मोग केदीन सराना. देवाचे अवतार हे. Serves porque lo suadigo. Serves porque lo suadigo. Serves por a causa das vinvastolo. ताची वाकण स्तुती कळा नसता म्हज्या ओटाचे रास्तली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्या संतोष Serves porque lo suadigo. म्हजे सोवे मेळून सर्वेस्पराची गीत गाजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताचें नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळूंक गेलो, तो म्हाका आयकलो. आमी आयकून सर म्हज्या कश्टान वरांतलो म्हाका ताणें निवारलो. साकून पळया सर्वेस कितलो स्वादिको. ताचे दोळे लावन रावतले संतोष बरीच जाता. ताची मुखां वळाले जेवण कधीच भावना. कश्टांतल्यान ओडलान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. आनी सगळ्यान वराकांतांतलो ताका निवारलो. साकून पळया सर्वेस कितलो स्वादिको. ताच्या सेवका भोवती वेडोगा. सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळटा. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादिगो. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस कोरोस बागी. साकून पळया सर्वेस कितलो स्वादिको. साकून पळया सर्वेस कितलो स्वादिको. Sedans valsu, sasnici vidinsu. Servideri servam patumsu, mundo svadik somiasu.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तवळ जेजून सिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावाज दी म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशा जाल्यार म्हज्या मोगांत तुमी रावतल्यात म्हजो संतोश तुमचे दें आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां वो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय देवाचे उतार हे जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगान भावानो आनी भयण्यानो आनी प्रत्येक जावन लग्नाचो संक्रामेंत जोडूंक ह्या वेदी समकर बसून आसच्या मोगाच्या आवीत आनी रायना दीस वो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास आमी पावया दीस वो आयचो सर्वेस्परान केल्लो त्या देखून हो दीस देवान आमकां दिल्लो देणे आनी ह्या दिसा वो आमचो भाव आनी आमची भयण आवीत आनी रैना लग्न संस्कारांत एक व्हरतात एक नवें कुटुंब जिवीत सुरवात करतात आनी त्या देखून देवाची बेसांवां मागच्याक ह्या वेदी समकर आमच्या सगळ्यांच्या मुखार ती बसून आसात त्या देखून पयल्यान पयलें आवीत आनी रायना तुमकां दोगांयकी हांव कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी तुमकां ऑल द बेस्ट तुमकां बरें मागता कित्याक लांब पयन सुरवात जावचें ह्या आल्तारीत हांव हांगा तावन वालची जर हांगा तावन वालची कृपा मोकल्या सगळ्या तुमच्या जिविताक हांगासर येताना 2 कुटुंबां तावन बाईसान आयल्यात 2 घरां तावन आयल्यात पूण हांगासर एक जातात आनी फाटीं येताना एका घरा भितर वा एका पाक्या भितर रिगतात आनी त्या दिसा घडये थावन एक नवें जिवीत एक नवें कुटुंब जिवीत सुरवात जातात आनी त्या देखून तसो देव तुमकां सांगात हाडुल्लो आयच्या दिसा लग्ना बेसांत एकवटांचो आशिर्वाद आनी बरोवन दी मुखल्या सगळ्या तुमच्या लग्ना जिवितांत तुमकां आदार सांगात दिवूं दी म्हणून आमी सगळ्यां तुमचे खातीर मागता येदुळ पर्यंत कितले साक्रामेंत तुमी कान गेले म्हणलें तुमकां उडास आसा की कितले साक्रामेंत मेळ्ळ्यात 4 खंडीत मेळ्ळ्यात थोडे पडी 5 मेळचो साध्य आसा आस्पत्रेन थोडे पडी हुशार नासलेल्या वेळार भलायकी बिगडलेल्या वेळार तोय पिडेस्तांची मागणी आमकां लायतात आजकाल मस्तपडी पिडेस्तांची मागणी लायतात त्या देखून कितेंय जावं आज आनी एक साक्रामेंत जोडतात त्या देखून शिबिरा वेळार हांवें तें सांगिल्लें हर एका साक्रामेंतांत कुरपा वालता आनी त्या देखून आज ह्या लग्ना बेसां मारिपात ह्या साक्रामेंतां मारिपात तुमच्या जिविताक देवाची कृपा वालता आनी ती देवाची कृपा जोन घेवच्या खातीर ह्या वेदी समकर आसात आनी ती कृपा बरो सा पावलान तेंत म्हणलें ताची कृपा बरो जर तर ताची कृपा आसा ताची सकत आसा जाल्यार मुखलें सगळें जिवीत बरें जाता सगळें जिवीत नंदन जाता त्या देखून ती कृपा ह्या साक्रामेंतां मारिपात भरपूर तरान तुमच्या जिवितांत वाळोवन दी आनी तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हणली आमची हर एकल्याची आशा जावन आसा एक फावटी लग्न जिवीत जियेल्लें 50 वर्सांच्या की चडीत जियेल्लें तें जोडें भोव अपुर्बें आसलें मोगान आसलें आनी त्या देखून एक फावटी एकल्यान ह्या जोड्या कडेन विचारलें 50 वर्सां सांगात जियेल्यात हाच्या फाटल्यान कितें सिक्रेट आसा इतलीं वर्सां सांगात जियोंक प्रेरण सकत खंय तावन आयली आनी तक्षणा त्या जोड्यान जाप दिवन म्हळें खंय एकच फावटी आमचो दोगांयचो मोग उणें पडोना एकच फावटी एट द सेम टायम एकच फावटी दोगांयचो मोग उणें पडोना म्हळ्यार आमच्या जिवितांत सोडूणें आसा एकच लेखान आमी आसना एकलो स्टेजीर आसतना आनी एकले सकयल आसोंक बरो स्पिरीट आमी म्हणटा चडवणें जाता
तसोच मोगान ती थोडे पडी सोडून जावंक बरो एक पडी एकल्याक राग येवंक बरो आनी एकलो मोगान आसूंक बरो वा एक थोडे पडी इल्लेशें आमच्या जिवितांत सोडून घडलां जावंक बरो पूण तें एकलो बऱ्यान घेवंक जावंक बरो म्हळ्यार एकच पडी दोगांयचो मोग उणें पडना एकल्याक राग येतना आनी एकल्याक मोग आसा जाल्यार तें सुदारसून वता बरें करून वता तशेंच जिवीत तारीकून त्या जोड्यान म्हळें की एकच पडी आमच्या मोगांत उणें पडना दोगांयच्या मोगांत एकच पडी उणें पडना तशें म्हळ्यार एकल्याचें मोग उणें जाताना आनी एकल्याचें चड मोग उणें आसलो एकल्याचें सोंसणीकाय उणें आसतना आनी एकल्याचें सोंसणीकाय चड आसलें एकल्याचें बोक्सांनी उणें आसतना आनी एकल्याचें बोक्सांनी चड आसलें आनी तारीकून आमी सांगाता जियोंक शकल्या आमचें लग्न जिवीत बऱ्यान गेलां म्हणालें की महात्मा गांधीनी एक पटी म्हणलीं उतरां वेर देर इज लव देर इज लायफ वेर देर इज लव देर इज लायफ खंयसर मोग आसा थंयसर जिवीत आसा म्हणालो त्या देखून जर तर तुमच्या मदें मोग आसा जाल्यार वा थोडे पडी एकल्या ते उणें पडला आनी एकल्या ते मोग आसा जाल्यार थंयसर जिवीत आसा आमी जियोंक शकता आमी मुखार वचोंक शकता त्या देखून लग्नाचो सक्रामेंत वा लग्नाचो बेस तो मोगाचो बेस आनी त्या देखून आमी आयकल्लीं आयची दोनीय वाचपां मोगा विशयांत आमकां उलयतात त्या देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी सांबावलान कोरिंतकारांक बरयल्लें पयल्या पत्रांतलें वाचप अध्याय 13 आमचो आदलो पापसाहेब पापा फ्रांसिसान वत्तू ताणें कुटुंबाक पाठयलेल्या पत्रांत आमोरीस लेतिशिया एक सगळो अध्याय काजारी जिवितान मोग कितें म्हणलें उल्लेखन बरयल्लें आनी ताणें सगळो अध्याय सांबावलान कोरिंतकारांक बरयल्ल्या आयच्या पयल्या वाचपाचेर वंदोन बरयल्लो जावन आसा तेगून ह्या वाचपांत आमी आयकलें मोग सोंसणीक मोग दयाळ मोग मोसोर करिना मोग आपलीच बाडाय उलयना मोग हांकारान बरना मोग मर्यादेविने सालना मोग सगळें सोंसून व्हरता मोग सगळें सुदारशिता मोग सगळें बक्षिता मोग अपकार म्हळ्यार कांय सोडून घडलें मोतीन दोन बसना मोग सगळें सोंसून व्हरता त्या देखून ही मोगाची लक्षणां त्या देखून त्या जोड्यान म्हणलें एकच वेळार आमचो मोग दोगांयचो उणें पडना तशें म्हळ्यार एकल्या थंय बॉक्सांनी आसलें एकल्या थंय सोडदोड आसली एकल्या थंय सोंसणीकाय आसली एकल्या थंय दाळय आसलें एकल्यान सोडून घडलें मोतीन दोन बसोना आनी त्या देखून लग्न जिवीत बरें जालां लग्न जिवीत यशस्वी जालां म्हणून त्या जोड्यान सांगलें मोगाच्या आवीत आनी रायना लग्न जिवितान मात्र न्ही हर एकल्याच्या जिवितान सोडून काडटा एकणे आनी एका इल्लोसो राग येता आमी चिंतल्या भशेन हर एक दीस हर एक घडी वचना जर तर हांवें बरेंच सांगलें जाल्यार आमी म्हणूंक बरो आमी पाद्रमान सांगलें पुरो वयर मळबा वयलें सगळें खंयचेंय सांगूं ना त्या देखून सोडून हर एकल्याच्या जिवितान घेता कित्याक आमी मनशां पूण सोडून घडल्या वेळार आमी कशें घेता कशें स्विकार करता कशें सुदारशिता कशें जियेता ताचेर वंदन आसा त्या देखून मोग आमचेर हें आसा जें मोगाची मनशां आमी जाय त्या देखून तो जाकोब ताच्या पत्रांत तेन्ना म्हणटा जर तर म्हजे थंय मोग ना जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी किनकळटल्या ताळा बरी म्हळ्यार भायल्यान मात्र तोंडान मात्र सैलापाचो मोग नीज मोग म्हजे थंय आसा जाल्यार देखून नीज मोग आमचेर आसा आतां नीज मोग म्हळ्यार सांबावलो म्हणलें ती उतरां सोंसणीकाय दयाळाय सोडदोड करचें बोगसूंचें सुदारचें सोडून घडलें मोतीन दोन नासतना रावचें मोग सगळें सोंसून व्हरचें त्या देखून लग्न जिवीत म्हळ्यार हेंच मोगाचें न्हू त्या देखून हांगासर मस्तू जोडी मस्त वर्सांचे काजारी जिवीत जियेल्लीं आसात कोणाय कडेन वा सगळ्यां कडेन तुमी वचून विचारलें जाल्यार हर एकल्याच्या जिवितान सोडून घडलां हर एकल्याच्या जिवितान एकणे आनी एका कडेन उणेंपण पडलां पूण तें पडल्या वेळार घडल्या वेळार तीं कशीं जियेल्यान ताचेर वंदोन तांचें जिवीत आसा त्या देखून एक बरोवपी अशें म्हणटा लग्न जिविताची यशस्वी म्हाका एक बरो न्हवरो म्हाका एक बरें व्हंकल मेळ्ळ्याचेर वंदन ना लग्न जिविताची यशस्वी हांवें एक बरो न्हवरो जाल्ल्यांत हांवें एक बरें व्हंकल जाल्ल्यांत वंदन आसा म्हणटा त्या देखून आज हांवें म्हणूंक जायना रायना म्हाका एक बरें व्हंकल मेळ्ळां त्या देखून म्हजें जिवीत बरें जाता ना जावं बरो रायनानी म्हणूंक जायना म्हाका एक बरो न्हवरो मेळ्ळा हांवें त्या देखून म्हजें मुखलें सगळें जिवीत बरें जाता ना हांवें म्हणचें हांवें एक बरो न्हवरो जावंक प्रयत्न केलो जाल्यार लग्न जिवीत बरें जाता रायनानी एक बरें व्हंकल
जावंक प्रयत्न केलें जाल्यार लग्न जिवीत बरें जाता. त्या देखून म्हाका एक बरो मेळ्ळा, म्हाका एकलें बरें मेळ्ळाचेर मात्र न्ही, आमी बरें जायत, आमी बरें जायत, हांवूय एक बरो नवरो जायत, हांवूय एक बरें व्हंकल जायत, आनी तें जालें जाल्यार लग्न जिवीत बरें जाता, नंदन जाता. त्या देखून हें जिवीत जिये जाय जाल्यार आनी तुमच्या जिवितांत मोग आसा जाय जाल्यार आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा कितें, म्हज्या मोगांत तुमी रावा जाय. पयलें आमचेदय मोग आसा जाय आनी मोगाची लक्षणां आसा जाय जाल्यार आमी सगळें शिकाजे ताचे तांव जेजू तांव ताच्या मोगांत रावा जाय. ताच्या मोगांत आमी रावता जाल्यार ताच्या मोगांत रावचें म्हळ्यार ताका आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवचें, ताचे कडेन आमी मागचें आनी ताका पळोवन शिकचें ताच्या जिवितांत. त्या देखून जेजून कितें केलें, जेजून आमी थोड्याच दिसांनी खरेजमांत वा पास्कांच्या फेस्ता पयलीं हें सगळें नियाळ केलें. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की ताणें कुर्साक वेंग मारली, ताचें जिवीत आमचे खातीर वारयलें, त्याग साक्रिफीस केलें. त्या देखून तुमी तुमचे थंय आनी मोग आसा जाय जाल्यार तुमी दोगांय मोगाची मनशां जाय जाल्यार पयलें ताच्या मोगान रावा जाय, ताचे कडेन मागोवंक जाय, ताचे जावन शिकोवंक जाय आनी तो वळू तो कशें जियेला तशें जियोंक आमकां सकत मेळटा, कुरपा मेळटा आनी प्रत्येक जावन जायतो त्याग साक्रिफीस करूंक तुमच्याय लग्न जिवितांत सकतल्या. त्या देखून तुमच्या जिवितांत आत्मीक संगतीक कितलेंय बिजी जाल्यार आत्मीक संगतीक वेळ दिवचो. मागणें मिसाचें बलिदान, कित्याक आमकां दोगांयकी सांगात दवरचें आमचें मागणें, आमकां दोगांयकी सांगात दवरचें आमचें मिसाचें बलिदान. मस्तुबडी करोडांनी पयशे आसले, करोडांनी करसून काजारां जाल्लीं उरोवणांत, कित्याक ती तांच्याच सक्तेचेर तांच्याच बुदवंतगायचेर वंदन रावलीं. त्या देखून थोडे वेळ मोडल्यान आनी पडल्यान, पूण आमी केन्ना जेजूच्या मोगान रावता, ताच्या सक्तेचेर वंदन रावता, आमचें जिवीत नंदन जाता, आमचें जिवीत बरें जाता. त्या देखून जेजू आज तुमकां दोगांयकी म्हणटा, म्हज्या मोगान तुमी रावा जाय आनी ताचे कडेन तुमी मागोवंक जाय. त्या देखून आमी कदाळय म्हणचें, द बेस्ट गिफ्ट दॅट यू कॅन गिव टू ईच अदर इज प्रेयर, नथींग एल्स. तुमी एकामेका खातीर मागा जाय, एकामेका खातीर एकाद दिसा आमी मागा जाय मोगाचें. मस्तुबडी घालून जाता, कायिल्लें सोडून घडलें जाल्यार ताणें ताच्या पप्पा मम्मी कडेन सांगलें आनी हाच्या पप्पा मम्मी कडेन सांगलें. कितलीं जाणां आमी वचून आलतारी मुखार दिबी घालून जेजू कडेन सांगून मागता, आरे जेजू आमचे मदें इल्लें सोडून घडलां, आमचे मदें इल्लें राग आयला, आमचे मदें इल्लें बेजार जालां, इल्लें भरती कर न्ही म्हणून आमी कितलीं जाणां मागता. आमी पाड करचें तांचे कडेन हांचे कडेन सांगतना बरें जावचें उणें, पाड जावचें सर, पूण मागलें जेजूक समर्पण केलें, मागलें जाल्यार सक्कड बरें जाता. त्या देखून ताचे कडेन वचूंक जाय, ताच्या मोगांत रावूंक जाय, ताचे कडेन मागोवंक जाय आनी सगळें तो सुदासून वता. तर मोगाच्या अवीत आनी रायना तुमचें सगळें जिवीत मोगाचें जिवीत जाय जाय, मोगान भरलें न्ही दोगांय व्यक्ती जाय जाय आनी असलो मोग तुमच्या जिवितांत जेजूतावन वाळोवंक जाय, त्या जेजूतावन शिकोवंक जाय आनी तो वळू तुमचें जिवीत नंदन जाता. त्या देखून परत एवटी हांगासर आसल्या सगळ्यां तर्फेन हांव तुमकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा, हांव तुमकां अभिनंदन उल्हास पडयता आनी तुमचें मुखलें सगळें जिवीत नंदन जावं तें बरें जावं म्हणून हांव आशयतां. हांवें हाकेर करतना हर एक कडेन सांगचें एक उतार, ऑनलायनार तुमी कितेंय ऑर्डर करतना येता वैगनी आनी मस्तुबडी ग्लास आयटम आयल्यार एक सेंटन्स, एक वाक्य बरोवन आसता, काल आसता हँडल विथ द केअर म्हणून. कोणाक तें पळय पार्सेल ट्रान्सफर करतात पळय, मुखार व्हरतात पळय, तांकां तें हँडल विथ द केअर म्हळ्यार नांद पडटा म्हणून. आज हांवें तुमकां दोगांयकी सांगचें, हें पयन सुरवात करतना हँडल विथ द केअर ईच अदर. कित्याक ग्लासाचे आयटम आनी खंयचेंय फुटलें जाल्यार आमी पयशे दिवन परतून आनी एक हाडी येत. आमचें मोन मोडलें जाल्यार, काळीज मोडलें जाल्यार ताका गम घालूंक जाता आनी रिपेरी करूंक जाता, जायना. त्या देखून एकामेकाचें मोन मोडचें नाका, एकामेकाचें काळीज मोडचें नाका. त्या देखून उडास धरा, हँडल विथ द केअर. कायलें चड उणें घडलें, कितें इल्लें उणें पडलें, हँडल विथ द केअर. तेदोळ सगळें बरें जाता, सगळें जिवीत नंदन जाता. वन्स अगेन ऑल द बेस्ट. तुमकां सकट बरें मागता. तसो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां सांगात दवरली. प्रत्येक जावन ही फिरगज मुरी मायक, मुरी देवाच्या माथाक समर्पण केल्ली. काना शहरांत लग्ना माटवान मुरी आसली, उणें पडलें, तिणें भरती करून दिलें. तीच मुरी माय हांगासर या पिरगजेन तुमी लग्न जाता, तीच मुरी माय तुमकां निरंतरी तुमच्या लग्न जिवितांत सांगत दिवं दी, उणें पडनातल्या बरें पळोवन दी आनी उणें पडल्या वेळार पुता लागीं मागून भरपूर आशिर्वादां तुमकां मागोवन दिवं दी म्हणून
मुरयेकडे तुम्ही मागा आम्ही मागता आणि सदांच तुमचे लग्न जिवीत नंदन जावं आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यान. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचे मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वजीर हांव तुमकां विचारतां. आवीत आनी रायना कोणेंच बळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखून तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव हावीत तुका रायना म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव रायना तुका आवीत म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका माना लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासी कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. रायना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आवीत म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. बाबा भयणींनो, देवाच्या कृपेन वाटच्याक ही जोडें आज एकामेका तांची बसोवणी दिल्यात. तांणी दिल्ली ती बसोवणी सगळ्या जिवितान फळच्याक आदार मागून आमची मागणी प्रार्थना आतां आमी सर्गी बाबा समोर भेटोवन दिवया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचें आनी एकवटाचें राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवान पापा साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धर्मीक भावा भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उबे बंद कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. अवीत आनी रायना मदलो लग्न बंद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. अवीत आनी रायना स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परचळूं आनी गुनेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लेखली जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. आवीत आनी रायना हांचो काजारी संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आपल्या संबंदा बरी अशें ताचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें
एक आदर्श जावं म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे ऐक. सगळ्या काजारी जोडां थंय मोग आनी विश्वास रास कर म्हूण मागतां. बाबा आमचे मागणे ऐक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत सान्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागतां. बाबा आमचे मागणे ऐक. देवा आमच्या भोव मोगाळ बाबाक लग्न मदान एकवटलेल्या आवेत आनी रायना तेच परिसर कारजारी जोड्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. मोगाचें एकवटाचें संतोशाचें दादोसकां जिवन तांचें जायशें कर आनी आमी तुजे समोर दवरलीं. सर मागणी प्रार्थना दयेन स्विकार कर. या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमीन. मेरी सशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर म्हूण परता बेसांव तुजी मागता. मेरी सशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर म्हूण परता बेसांव तुजी मागता. सर्वेस्पर तू आमचो रसनार सृश्टेचो भेटयता दोगो वासो दूता आमच्या वावराचो जेजूच्या पवित्र कुडीन बदलून जी जिविता कांसावूं. मेरी सशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर म्हूण परता बेसांव तुजी मागता. सर्वेस्पर तू आमचो रसनार सृश्टेचो भेटयता वायदा कांसो गुर्ता आमच्या कश्टांचो जेजूच्या पवित्र रक्तान बदलून दी जिविताचे पिवण. मेरी सशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर म्हूण परता बेसांव तुजी मागता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, या आमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी आमच्या आनी त्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापाक तुवें लग्न बेसा थारायली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी बसोत जेजूच्या मेजमेंतल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पितां. आपल्या लग्ना बेसान तुजे कुशे मोगान पाळो दिवं. या पतीने या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेश्वर आमच्या देवाक
दिन बसूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापात सर्पद्वेधराने ससनाच्या देवा सर्व कळ्याने सर्वांतही जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोमियावरवी आम्ही दुखादीन वासूंक पवो वो कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो होती पतीने एका काळजाची करून लग्नाच्या तुरंत गांठीन तू एक बोटायताय आणि तांचो पवित्र निर्मळ एक फोट फळ करून तुझ्या आपल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केद्या जाणवायची मांडवळ तुझी कितले बचत करपाक तुझ्या मोगाची सैमान जल्मा आयलेली भुरगीं परवशाची सुंदर फुलां या पृथ्वेची नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जातात तुझ्या वाडत्या कुटुंबाची. जेजूचे पतीने मारलेली पृथ्वेर जेजूचो परमळ शेंपडायतेली दमदमी शिमती जायो आबोली. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखणटात. कित्याक तुजे तावनो जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमच्या सुमिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण जाता. उदें दितावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एकाच्या बरजात तो जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुताक आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचेंच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पवची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या
रक्ताची काल्स नव्या आणि सासनीक कराराचे हे रगात पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आणि सभारां बसत ते वारवतले हे म्हज्या उडासा करात. बाबा तसो गोट फरगटूया. बाबा आमचे सोडवणे बसोत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरेत पुनर्जीवनपणाचो आणि सरकार चडण्याचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पुजताय तांकां ताच्या पवित्रत्व्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मेय. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करो आनी येशें देवाचे माये भोव बागेवन आमकां मरयेच्या सांजुजे तिचो पती तुज्या बागेवन धर्मदतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षेंच्या भगवंत कॅथरीन सिएन्नाची आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसरून काडलेलेच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणे स्वादार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सक्रा लियो आमच्या भगवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मुनियाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रतिमोगान तीर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्या या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगातींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक माई पासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमी देवाची भुरगीं म्हणलें वळखून घेवन आमा सर्वांच्या बापाक बाबार्थान उलो मारून भक्तीपणान सांगता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां ये तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुश्किलां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निबार. मुखार नवरो दिनी गेला. मोगाच्या बाबा भयणीनो क्रिस्त सोबे ह्या नोकऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपले साकरणीचेर आपणा कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणे घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदान एक पटयल्यान
तांकां जेजूच्या कुडीच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची एका मनाची कर म्हूण सर्वेश्वरा आमच्या बापा लागीं आमी मागया. देवा, कांयच नासलेंतलें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलां. सगळे श्रेश्ठसो आराम मानून हाडटास. मनशाक तुज्या सारक्यासो तुवें रचलोय. आनी बायलेक केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली. अशी ती दोगांनी बागार एकच कूड जातात. आनी जे तुवें एक करून दवरलां तें कोणाकच मोडून जमून तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवडटात आनी अशें आरंभातान मनशां जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे कॅस्तीन वा बुडतेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुजे साकरणीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवन ती अत्रेकता. मोगाचे आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकाणटा त्या आस्त्र्याची देख घेवन ती सदांच चलूं. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समाज सारकी सांगातीन आनी आपल्या बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं भावार्थान तीर रावूं. तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाचे सांगातींत विश्वासी रावूं. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं. जावं ती भुरग्या बाळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवयबापायच्या सुगोणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शेकी आशेल्ले उतारप्रायेक पावल्या उपरांत भाग्यवंताच्या सांगाता सासण्याचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्तांत तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरतां म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. बाबा भयणीनो, एकामेकाक शांती दिवया. हो जावन आसात जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक जर आसली आमी सुमेस्त सुभागी. सोम्याक म्हाका पावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या जिवो मुंडो तुझी वेदना आकाशा पासांतलो म्हाका राखता प्रकाशे सुर्यो तूं उजवाड पावता जिवीत म्हजें नंदन करता जिविताक उगडां दोन पेसावोरा वंदने क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या बोर्डो गोडी तूं शेळ्यांक राखताय पाचव्या सोरोवाक व्हरून पायताय जिवीत जर तूं तान बागयताय सर्गीच्या सुखाक व्हरून पायताय जिवीताक सर्गींच्या बापाक जाणवायन आनी मोगान तुवें लग्ना संस्कार थापलाय हावेत आनी रायना आमच्या भाऊ भयणीच्या लग्ना संस्कार तुका दिन वचून हे मागण्यात हांव विश्वासान करता हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवट आयलाय आनी एका फुड्यान पिवनान दोशी केल्याय तांकां एका मनाची काळजाची करून सांबाळ म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं तुमची भुरगेंपणां जावन तुमचो संतोश तुमच्या इश्टांचे मेळोवन तुमकां बुजवण आनी सगळ्या शांतीन तुमी जिये देवाच्या मोगा संवसारांत तुमी साक्षी दिवन दुर्बळ्यांक पडल्यान तुमी पावूं आनी तुमच्या दयाळ करण्याचें सरकार तुमकां इनाम मेळूं आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमचे सुमेस्तांचेर सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचोन ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धडता हालेलुया हालेलुया देवाचे वडुपकार हालेलुया हालेलुया दय करनायका मोगाळ रायना आनी अवेत हांगाच्या ह्या जगाच्या नांवान तुमकां सुफळ लग्न जिवीत मागता रायनाक तुका तूं एनमाळ फिरगजेचें तुम फिरगज जेजूच्या पवित्र काळजा समर्पीत केल्ली पर तुमच्या फिरगजाक याजाक उडपी दीस गोवळी जाला बाग तुमच्या फिरगजेचें देखून तुका आमच्या देव माता फिरगजेक मोगासो म्हज्या तशें फिरगज कुटुंबाच्या नांवान स्वागत म्हणटा
विश्वासी सुम्या आमी याकांक सभा शेवट पर्या लागेल म्हाका भुरगे तुजे विश्वास कोणाक वाडो मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाडो कुर्पे सर मोगान आमकां वाडो कुर्पे सर जीव समर्पण देरान आमकां विश्वास कोणाक वाडो मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाडो कुर्पे सर मोगान आमकां वाडो कुर्पे सर जीव समर्पण देरान आमकां सुकला दर्यान जिने काळवान कस्तान वारांची वादळे घाला मोगा सुवार लग्नाची गितां तुझे संगी सुम्या केदी सुमसुना विश्वास कोणाक वाडो मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाडो कुर्पे सर मोगान आमकां वाडो कुर्पे सर जीव समर्पण देरान आमकां भगवंती मरिये देवाची माये आम्हापासून विनंती कर काळ पुत्रासवे काय मोरे आशीर्वादे भगवंतसाठी कुर्बे निवरण कामचे देवा आमच्या दुश्मनांचे बापाचे आणि पुताचे आत्म्याचे नावे हातांत घेऊन मोगा हात दितली तुका हो भास केदीन सोडची ना तुझो संगात समता पर्यंत काळजान श्वास हातांत घेऊन मोगा हात दितलो तुका हांव भास केदीन सोडचो ना तुजो संगात समता पर्यंत काळजान श्वास इड्यान संद्रान तिळताना रंगयतारा तुझ्या बुकणानी काळीज मुझे जाला तुझे बेंगीन ठेवून म्हाका तुजेच करणे काळीज मुझे जाला तुझे वेंगेंत घेऊन म्हाका तुझोच करून घे हातांत घेऊन मोगा हात दितली तुका हो भास पावलांक म्हज्या तूं पावलां मेळयशी गी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशी गी रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतलो
गेलो कबला दिवन जाऊन जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता बगलेक म्हज्या तूं सावळी जावन रावशी गी कुडीक म्हज्या तूं उस्वास जावन रावशी गी उक्त्या मोळपांत्या तुज्या सत्काराक कमान गुंतला पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा की